खुशी आसा म्हूण दाखोवंक आमी आतां माथ्यार गोबोर घालून घेता. हे गोबराचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घाल म्हूण मागूं. सर्वेस्परा देवा, गांवठी जालेल्या पूण तुजी मोगान आपयताय. पातो करून पिराचित करून तूं संतोश करीत जाताय. तुजे दयाचे आमच्या मागण्यांक प्राण दी. हो गोबोर घेतलेल्या तुज्या सेवकांची कोणकाणेर तुजो कृपेचो आशिर्वाद घाल. हे गोबराचेर आशिर्वाद घाल आनी पिराची काळाची भरपूर सोड काडून भितर पडटा मनाची जावन तुज्या पुताचो पास्ताचो वृक्ष बरोवन आमकां पावय. सुरवातेकूच तुमकां सगळ्यांक बरो पिराचीत काळ, भायबोन पिराचीत काळ हांव घेतां. पिराचीत काळ जावन आसा एक काळ देवाशी परत वचून आनी बाबा भयणां सरशी परत वचून. एक देव, एक मनीस कूड. पातका वरवीं सगळी दुस्पोट जाल्या. मनीस देवाक विसरला, मनीस बाबा भयणाक विसरला. हो काळ आमचे पातक रडून धाकटें व्हडलें पातक आमच्या जिवितांत भितर सरला. आमी देवाशी वचूंक जाय परत. सारको देवाचो पयलो मोग जावपाक जाय. अद्दें काळीज न्हय, मोग देवाचो आनी सगल्या बाबा भयणाशी परत वचूंक जाय. म्हजे फ्रेंडूच म्हणना, सगळे मनीसकूड, म्हजी फामील. म्हजी फामील म्हणटच आख्खें कॉलेजभर हांवें सगल्यांक जाप करूंक जाय, सगल्यांक बरें करूंक जाय, बरें शिंपडावंक जाय. आमचे पॅरिशनी आमी मीस जालें म्हणटच लोकांक मेळुया, लोकांक जाप करुया आनी लोकांक भावपण रचून हाडया. सगळे भाशेचो वेगळो जार काबार करुया. दुर्बोळ ग्रेस जाती कातींचो व्हडले धाकटे हे सगळे काबार करून देवाची भुरगीं कशीं, भावा भयणां कशीं जिवंक पावली. आनी एक फावटी तुमकां सगल्यांक बरो आनी बायबोन पिराची काळ हांव दितां.